फॅमिली कशी आहे तुम्ही? बरी आहे न्हू? आम्ही बी बरी आहे. चंय आता शॅनोन घेवन येयला इगोजी कडेन वॉल्ट सर्वसा तेंगे हे हा तेका लागून सो तेका हांवें थिंग सोळा आनी हिंगा रावत म्हूण सांगिल्लें तेका 4 तेगे स्टार्ट. सो आतां रावता आनी हिंगासो व्लॉग स्टार्ट करुया म्हणलें. पावसूय पडटा, भायल्यान पावस पडटा, भायर वयता आसलो हांव. मागीर दाखोवपा मेळ्ळें जाल्यार ओके. आनी रावत तेका चोयता कितल्यां जाता तें. हिंगा रावता म्हणलें तेका पोतून यो पोतून वच, मागीर तें बेश्टें पावसा हें जाता म्हण हांवें म्हणलें सोमतें येवन रावतलें तुका हिंगाच. आतां सायें साकाळी ना न्हू सद्या करपाचें. आनी कितें सांगतलें चोयता मागीर कितें मेळटा शूट करपाचें आनी रेसिपी आहा जाल्यार शेअर करतलें. होप तुमकां मगे रेसिपी कालची लायक जाला आसता म्हूण समजता. हेजी कित्या ती कोड केलो ती ड्राय फीश ओके. आनी ट्राय केल्या जाल ती बरें लागता. आनी चल सी यू मागीर मेळटा. चोय शॅनोन येयलो तेगे जालें आनी क्लास तेगे बरी गेली खूंय वॉल्टर सर्वसाचे. आनी मागीर बिशॉप मेळ्ळी तेका जुनियर बिशॉप. बॅक सायड इगोर्जीच्या नो वे. आनी हांवें चोय आहा रावता. पावस तो हें जाल म्हूण मातशें भायल्यान दाखोवया म्हणलें ओके. आनी मेळटा मागीर. बीफ हाडला आमी 1 kg. तें न्हू हांवें बरें धुयलां तेजी रोस्ट कोत्ता ओके. आनी तेका सॉल्ट लायलें आतां धुयन. चोय मिरे वाटिता थोडे इनग्रिडियंट्स घायले. टॅमरीन, आख्खी लसूण आनी कालाफुरा तिकी आनी ह्यो चिली रेड आनी ग्रीन चिली त्यो 2 घायले ओके. जिरें बी घायला. आतां हें ग्रायंड कोत्ता. आलें बी 1 इंच घायला ओके. आनी हेचें मुगेलें कितें म्हणटाय तें कोथमीर उदक घाता आनी ग्रायंड कोत्ता. हेचें वांटिलां हें इतल्यान दवरलां ओके. आख्खो हें आहलो न्हू तो आतां कुडीक केलें तेजें आनी हो मसाला न्हू एक लायन दवरता. 1 hour दवरता सद्या. हें ओवरनायट लायन दवरल्यार बरें जाता. एशें करून लायला. आनी न्हू तें फॉक घेवन हांवें मातशें पोप केलोलें हांव. एशें करून मोठो ऑनियन कट केला आनी तोवूय बी लायता मासा. आनी ह्यो चिलीज घाता ब्रेक कोत्ता न्ही एशें करून. आनी हांवें गोवन विनिगर यूज केल्या थोडी. ही विनिगर तेक घायला हितून आनी बरें मिक्स कोत्ता. सॉल्ट बी घायल्या. तुमगे एज पर युअर टेस्ट सॉल्ट बी तुमी सगळें एड करपाचें आनी थोडीशी शुगर घाता. ही मुगे स्टायलीन थोडीशी टीस्पून सगळें मिक्स करलां. 1 hour दवरता आनी मागीर कुकरान घालून कूक करपाचें. तोंड बॉयल केलें. हेजी रेसिपी बरी शूट केली जाकेली फाल्यां मेळटली ना बरो. आतां न्हू हांव कुकरान घालता आनी हें कोत्ता हांव कूक करून दवरता बीफ. मागीर कुकरान घायलो न्हू विसल मान जाले. 3 whistles मारले. 3 to 5 माराय. ते डिपेंड ऑन मास कितको आहा तें. बरें सॉफ्ट आहलोलें मुगेलें. सो 3 whistleचे आतां ओपन कोत्ता आनी मागीर दाखयता तुमकां. जालें मुगेलें. आतां स्लायस मारता तेका आनी दाखयता मागीर. अशें करून स्लायस मारलें पातळ. बरें सॉफ्ट मेळटा मास. सो एशें करून सगळें कोत्ता आनी मागीर मेळटा तुमकां ओके. चोय मगे बीफ रोस्ट रेडी. स्लायस मारलें आनी मातशें कूक केलें तें ओके.
पावली आतां आमी आनी गेलो शेणोन न्हावपाक गेलो आनी हांव चाव कोत्ता आनी मागीर मेटान चोयता कितें कोत्ता तें चोय ओके सो मागीर मेटा शेणोन कोत्ता स्टडीज आनी न्हांवोन बी जालें ते गेले सो हिंदी कोत्ता ते नेक्स्ट डे आतां आमी हिंग गेल्ली नावेलीं गेले बरो पावस पडटा ते मातशें शूट केलें ओके नावेलीं गेलोली नावेलीं सो येयलें बट शूट बी कांय करूं ना बरो पावस पडटालो सारको मागीर वयता आसतना मातशें गाडी बंद पडली आनी मातशें काम करपा दिली सो मातशें बिजी उलोवली सारकें ते आनी शूट बी कांय करूं ना बंद पडलो म्हणजे व्हड मेजर तेश करून कांय न्हू बट तेजे कितें म्हणटाय ते फ्युला प्रॉब्लम जाल्ले सो मागीर दिलें जालें मागीर पावस सारको चड तेका लागून उली मागीर घरा कडेन रावली आमी थिंगाय आसोनाय मामी ती भयणी थिंगाय म्हाका जाण आहाय सो आमी थिंग मातशें रावली तेंचे बरें थिंगाय कांय शूट करूं ना लायट वयता येता लायट वयता येता सो थिंगा टायम वेस्ट जालें सामकेलो आतां आमी येयलें घरा कडेन तेगे होमवर्क आनी मागीर तें कंप्लीट जालें स्कूल न्हू मंडे सो ते रेडी कोत्ताली आनी हांवें कितें रांदिल्लें तें म्हणजे हिंग घराको कितें केलो तें शूट केलां बीफ रोस्ट केलोलें सो तें शूट केलां तें घातोलें सो हे मुगे ब्लॉग हाल्या लायक जाता जाल्यार मागीर तुमी शेअर कराय तुमगे फ्रेंड्स फॅमिली कडेन ओके आनी दाखयता तेणें बूक केलो तो आतां व्हॅल्यू एड्युकेशन बूक केला तेगेलो दाखयता तुमकां बरो केलो तेणें हो तेणें केला बूक केस जाल तो सांगाय हांव व्हॅल्यू एड्युकेशन बूक तेगेलो ऑल अबाउट वॅल्यूज बी पॉजिटीव हेंच एश करून केलें तेणें बरें बरें चल म्हाका तेगेले डोंट जज अदर्स कळ्ळें तुमकां न्हू सांगाय हांव केस जाल्लो तो तेगे बूक अच्छा शेणोन आतां मातशें रेस्ट कोत्ता न्हू रे चलतो जालें तेगेले 2 उतरां सगलें कोत्तो आपूण म्हणजे आपल्यागे कोत्तो आतां पयलीं पूण 6th 5th ते दोन मातशें हेल्प करूंक पडटा तेका म्हणल्यार आतां कोत्ता ड्रॉइंग्स बी तोच कोत्ता जाल्यार ते कें कोन्ना तो कोत्ता अशें करून टेंशन ना कोत्तो फकत हिंदी आनी कोंकणी मातशें हार्ड सोत्तो स्टडी करपा न्हू रे तेदो रोडो येता तेका पेज येता तेजी ती कित्याक कांय म्हणटा रोकडो हाणूच हट कोत्ता ओके कोत्ते पुरो आनी सो आतां हिंगासो व्हिडिओ एंड कोत्ता टिल दॅट बाय टेक केअर लव यू सी इन माय नेक्स्ट व्लॉग ओके मेटशी मागीर गुड नायट बाय गुड नायट